ही कला अकादमी एकच न्ही, आज प्रत्येक तालुक्या भितर रवींद्र भवनाच्या नांवार सुबी जावपाक लागल्यात. ह्या कल्चरल सेंटरांत तांची कमिटी बिमिटी त्यो आसता, त्यो अध्यक्ष उपाध्यक्ष मंडळ. पूण ताज्या भायर जेन्युइन आर्टिस्टांची कसलीच पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट जायनासतना जेन्युइन आर्टिस्ट जे आसा तांकां घेवन एक मॉनिटरींग कमिटी स्थापन करची सरकारान. आनी ती मॉनिटरींग कमिटी ह्याय बी स्ट्रक्चरांचेर, कारण वास्कोचें खबर आसा आमकां कितें जालें तें, वास्को परत नव्यान करपाक गेल्लें, राजीव कला मंदीर मोडून परत बांदलें, थंय परिस्थिती अजूनय वायट आसा. थंय थिएटर आर्ट स्कूल चलता, तांकां बसून थंय सारक्यो फेसिलिटीज मेळना. अशी तरेची प्रत्येक, आनी थोडी मागीर रिनोव्हेशनाक वचचें पडटा वा कोण तरी अपग्रेडेशन करता तेन्ना ती सगळी कमिटी वा खंय कितें मोडिल्लें आसा, कितें आसा जाग्यार घालपाक जाय. ह्या गजाली खातीर आर्टिस्टांची मॉनिटरींग कमिटी प्रत्येक तालुक्या भितर तांणी स्थापन करची रवींद्र भवना खातीर, ही बी मागणी मान्य आमी केल्ली आसा. आनी ती सीएमान जाला की आपल्याक ती मान्य आसा, आपूण त्या दृश्टींतल्यान पावलां घालतलो. सो आमी सद्याक जी डिमांड केल्लो आमचो, त्या डिमांडाच्या बाबतींत हो इश्यू सोंपलो अशें समजना, उलट हो इश्यू आतां सुरू जाता. आनी आतां ही कमिटी जी आसा ती कमिटी कशी घडटली, त्या कमिटीचो कोण हेड करतलो, ते कमिटीचो रिपोर्ट कसो सारको आसतलो काय ना, हें सगळें. आनी ताजे बरोबर आमी तांकां डिमांड केला, हें सगळें करतना आनी जें सीएमान मान्य केलां की ह्यो सगळ्यो गजाली कला अकादमीच्यो जाग्यार घालसर कला अकादमी फूल फ्लॅश्ड त्या कॉम्प्लेक्सांत सुरू जावची ना. मदीं रिपोर्ट आयिल्लो की कोण तरी कला अकादमी मिनिस्टरान अनाउंस केल्लें की कला अकादमी फुडल्या म्हयन्याच्यान रोखडीच सुरू जातली म्हूण, कारण थंय ज्यो सगळ्यो गजाली डॅमेज जाल्ल्यो आसात, तांकां थंय फंक्शन जावपाक मेळपाना अशी तरेची परिस्थिती आहा. आनी मागीर सगळ्यो गजाली थंय एक फावट ऑफीस उरतकच परत मागीर तांकां हागोवचें पडटलें. ताजे पयलीं सगळ्यो गजाली जाग्यार घालून मागीरच फूल फ्लॅश कला अकादमी कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स हा हांव उलयतो, तातूंत क्लासरूम्स, एडमिनिस्ट्रेशन, हें तें, लायब्ररी सगळ्यो गजाली येतल्यो. त्यो सगळ्यो गजाली ताजे नंतर स्टार्ट जातल्यो हें सीएमान आमकां उतर दिल्लें आसा. सो आमचे खातीर ही दीस इज अ बिगिनींग नाव आमच्या एज्युकेशनाचो. पयलो टप्पो हांगा जो आसा तो पयलो टप्पो आतां सुरू जाता, तो कसो जातलो तो आमी पळयतले. आनी ताजे नंतर आमची आमची मुखारली स्ट्रेटेजी आसा ती आमी थारायतले. ही कमिटी बेजिकली थंयचें जें कितें स्ट्रक्चर आसा नंबर एक, मागीर थंय बाकीच्यो तुगेलो एसी प्लांट, साउंड्स, लायट्स आनी कितें ह्यो सगळ्यो गजाली रिस्टोर करपाच्यो, बॅक टू रिस्टोरेशन ज्यो आशिल्ल्यो त्या सगळ्या गजालींतल्यान त्या गजालीची जी आसा ती सगळी चवकशी करतले. मग त्या चवकशी भितर कितें येतलें की पयलीं कला अकादमी भितर कितें आशिल्लें, आतां कला अकादमी भितर थंय कितें जालां रिनोव्हेशनाच्या नांवान, ओके, आनी तें आयलां काय ना, हें सगळें त्या रिपोर्टा भितर येतलें. आमी थंय आसात, आमी डेफिनेटली त्यो गजाली मागतले, तातूंत भितर ऑटोमॅटिकली त्यो गजाली येतल्यो ज्यो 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 तुमी विचारता सगळ्यो सगळ्यो फायनान्शियल इरेग्युलरिटीच्यो त्यो आमी सांगला. एक पयसो एक्स्ट्रा फारी मिटींग अशी की एक मिनीट मिटींग अशी की आमी जें कितें डिमांड केल्लें तें डिमांड तांणी आमचें आयकून घेतल्यात आनी तांणी एक रिस्पॉन्स दिल्लो आसा. आमकां जें उतर दिल्लें आसा आनी जें थारायलां तें म्हणजे शक्य आसा जाल्यार ह्या शुक्रार पर्यंत, म्हणजे आतांचे पयलीं ताणें आनी एक गजाल सांगली की जी एस आय डीचो जो रिपोर्ट ताणें ऑलरेडी थंय 3 मेंबरांची कमिटी अपॉयंट करून जी एस आय डीचो रिपोर्ट घेतिल्लो आसा ह्या गजालीचेर. त्या शिवाय आय आय टी खंयची आय आय टी ताणें सांगलो ना, पूण आय आय टीक सांगल्या रिपोर्ट करपाक, त्या आय आय टीचोय रिपोर्ट ह्या गजालीचेर येतलो. जें काम जालां ताजेर आय आय टीचो रिपोर्ट येतलो. पूण ताज्या शिवाय सीएम स्वता सांगून सांगलां की ह्या फ्रायडे पर्यंत आपूण एक कमिटी अपॉयंट करतलो, जमता जाल्यार ह्या आठवड्याक वा फुडल्या आठवड्या भितर आपूण कमिटी अपॉयंट करतलो. ह्या कमिटीचेर कला दाखण मंचाचे मनीस आसतले, चार्ल्स कुरो ह्या फावंडेशनाचे मनीस आसतले, बाकी म्हणजे ऑफिसर्स आसतले जी एस आय डी सीचे वा पी डब्ल्यू डीचे आनी कोण सगळे. आनी हे सगळ्यांक घेवन कमिटी करतना ताणें जी पळय ताणें सांगलें की आपूण खंयची तरी एक सेक्रेटरीक आपल्याक ही कमिटी हेड करपाक लायता, तेन्ना आमी तांचे कडेन सामको स्ट्रॉंगली डिमांड केल्लो आसा की सर आमचो कोणाचो कला राखण मंडळाचो सोडात लोकांचो पसून आज सरकारी अधिकाऱ्यांचेर चवकशी करतना विश्वास उरिल्लो ना. तेन्ना तो विश्वास जर प्राप्त करपाक जाय सरकाराक जाल्यार सरकाराच्या भायलो मनीस एक रिस्पेक्टेड मनीस कितें तो जसो जसो गोवा रिजनल प्लॅना वेळार रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करतकच तेन्ना जें अपॉयंट केल्लें तेन्ना चार्ल्स कुराया सारको एक रिस्पेक्टेड मनीस अपॉयंट केल्लो आनी ताजे अंडर ती कमिटी केल्ली आनी त्या कमिटीन सगळे रिपोर्ट विपोर्ट सगळे तयार केल्लो. तशी तरेची कमिटी करची, कमिटी हेड करपा खातीर गव्हर्मेंटाचो ऑफिसर आमकां नाका, कमिटी हेड करपा खातीर कोण तरी असो एक रिस्पेक्टेड मनीस आसा तो मनीस आनी बाकीचे सगळे एक्सपर्ट घेवन हाजी ही कमिटी तयार करची, जें ताणें मान्य केलां की आपूण त्या गजालीचेर विचार करता, कोण कमिटीचो मेंबर ते सांगा, आमकांय ताणें सांगलां जाय जाल्यार तुमी नांव सुचयात आनी तेय बी करतले आनी त्या प्रमाणे ते कमिटी अनाउंस करतले. ती कमिटी जातकच कमिटी इमिजिएटली म्हयनेभरां भितर कंप्लीट म्हणजे इमिजिएटली आठवडो दोन आठवड्यां भितर इन्स्पेक्शन करतली कंप्लीट, तें इन्स्पेक्शन करून ताजो रिपोर्ट तयार करतली आनी तो रिपोर्ट करून तातूंतल्यान जें कितें आसा त्यो गजाली जाग्यार घालतना
आमी तांकां एक सांगलें की खंयच्या परिस्थितीक ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान पयशांचो दुरुपयोग केल्लो आसा, स्कॅन्डल केल्लें आसा. सो तो जो दुरुपयोग आसा तातूंत भितर आतां ते जाग्यार घालपा खातीर एक सरकाराचो पयसो खंय खर्च जावपाक जायना. जें ताणें सांगलां की कॉन्ट्रॅक्टराची जबाबदारी ती आसता 5 वर्सांचो आसता, काम करून सोंपना 5 वर्सां पर्यंत तांणी ताजे ऑलरेडी थोडे पयशे जे आसात ते विथहोल्ड करून दवरिल्ले आसात, आनी त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक सगळ्यो गजाली जाग्यार घालपाक लायतले हें सीएमान आमकां उतर दिलां. एट नो एक्स्ट्रा कॉस्ट कॉन्ट्रॅक्टराच्या पयशांनी त्यो सगळ्यो गजाली जाग्यार घालतले हें उतर तांणी आमकां दिल्लें आसा, आनी तें जातलें अशी आमी हांगा अपेक्षा दवरतात. आनी त्या हातूंतल्यान सद्याक सरकार जें कितें करता तातूंत भितर कितें करता तें आमी पळयतले. सो आज तो रिस्पॉन्स जो दिल्लो आसा तांणी, तो रिस्पॉन्स जो पर्यंत तडीक लागचो ना तो पर्यंत कोण सॅटिस्फाय आसतलो? उतराचेर कोण सॅटिस्फाय आसना, शेवटी एक्झिक्युशन जाता ताचेर सॅटिस्फाय. वन मोर थिंग इज दॅट तुमची मिटींग जाली सीएमाक मेळ्ळे मिनिस्टर आसूंक जालो दिसना तुमकां? सी आमी मागिल्लें की सगळ्यांक घेवन येयात. ओके, आतां कशें आसता, फायनली काउन्सील ऑफ मिनिस्टर्स इज लिगली ऑल्सो फॉर नेम्स. सगळ्या गजालीचो हेड हो मिनिस्टर चीफ मिनिस्टरच आसता, आनी चीफ मिनिस्टर जो आसता तो चीफ मिनिस्टर कांय लोकांक रिस्पॉन्सिबिलिटी वांटून दिता आनी तो तांचेर विश्वास दवरून काम करता. घडये कोणाचेर विश्वास आसा विश्वास ना त्या प्रमाणे तो आपयत आसतलो नासतलो, बट फायनली ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथींग लिगली. तुमकां त्या प्रमाणे तांणी आपले लोक आपयत आसतले, कळ्ळें न्ही? इट इज अप टू हीम हूम टू कॉल फॉर दी मिटींग एन्ड हूम नॉट टू कॉल फॉर दी मिटींग. आमचे खातीर महत्वाचो लिगली इज चीफ मिनिस्टर. काउन्सील ऑफ मिनिस्टर्स इज लिगली नॉट रिस्पॉन्सिबल. काउन्सील ऑफ मिनिस्टर्स इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर डिस्ट्रिक्ट्स. इट इज चीफ मिनिस्टर हू इज रिस्पॉन्सिबल इवन फॉर ईच एंड एवरी मिनिस्टर. सो चीफ मिनिस्टर वॉज देअर, दॅट वॉज द मेन थिंग अवर डिमांड. वाय वी आर डिमांडिंग मिटींग विथ चीफ मिनिस्टर? द चीफ मिनिस्टर इज द होल एंड सोल. सो लास्ट टायम फाटल्या दिसांनी जे एलिगेशन मिनिस्टर जे जाता देन चीफ मिनिस्टर इज रिस्पॉन्सिबल म्हणटात. चीफ वी ऑलवेज सेड गव्हर्नमेंट इज रिस्पॉन्सिबल. Government is, we never said that one Govind Gowde is responsible because the met, and we told him also that this committee, I mean that specific starting year sangle, why we want somebody else? Because your his PWD ministry is involved in this. They are the executing agency. They are the people who floated the tender. They are the people who are monitoring it. It is PWD who is doing it. Okay, it is just art and culture was just coordinating the thing. Main thing is PWD, which so is since right now headed by Chief Minister. So CM has given you assurance. What happens to EP now? That EP has not been dead for 10 minutes. What do we know? EP is... What do we know? That CM has to die. We are not conducting. No. I'm saying until and unless everything is put into place, it will not... That is up to him. No? What we have demanded is we have demanded. Yeah, correct. आणि सीएम एज अग्रीड की जोपर्यंत सगळी गजाली जाग्यार पडचे ना तोपर्यंत थंय कला अकादमीचो फुल फ्लेज कॉम्प्लेक्स सुरू जावचो ना. कला अकादमीचो राईट नाव दी परफॉर्मन्सेस आर गोइंग ऑन. यू फील दॅट बाय बिफोर द इफी स्टार्ट ऑफ इफी दिस विल बी इज अप टू देम. नो यू फील दिस ज्या भाषेन परिस्थिती आहा थंय कला अकादमी भितर फायनली कितें जाता, कला अकादमी भितर ॲडमिनिस्ट्रेशन आसता, क्लासीस आसतात, लायब्ररी आसता, बाकीचे कितें आसता, ह्यो सगळो कॉम्प्लेक्स थंय हाडपाचो आसा. तो कॉम्प्लेक्स तो पर्यंत थंय हाडचे ना. ओके, इवन इफीच्या टायमार कितें जाता, इफीच्या टायमार हो सगळो कॉम्प्लेक्स नॉन फंक्शनल आसता. कळ्ळें न्ही? दॅट इज अप टू दॅम टू डिसायड बिकॉज ऑडिटोरियम इज ऑलरेडी फंक्शनल. व्हाईट पेपर काढतलो, व्हाईट पेपर तुम्ही मागले काढतलो. तेच हांव तेच सांगतां की व्हाईट पेपर म्हणजे फायनली कितें आसा, ह्यो सगळ्या गजालीची चौकशी करपाची. ज्या चौकशी खातीर आमकां एक मनीस जाय आशिल्लो, वेदर यू कॉल इट व्हाईट पेपर, वेदर यू कॉल इट इन्क्वायरी रिपोर्ट ऑर कमिटी रिपोर्ट ऑर वॉट एवर, वॉट इज इम्पॉर्टंट इज इन्क्वायरी. So that inquiry committee with us, with CCF and the government officials, it is happening, then we are going to see what happens. We also asked CM what is the status of the open air auditorium. Ata ek var zala modla kide status ala tenan sangla ki ami ajun plan karung na plan kartale manan ata aning time lagtalo te open air banpa. So this is for your knowledge person Gampa ki open air auditorium is very important for Panjim people ani Taligaon rahata kira budhyache activities jata annual day jata. So for everyone to know ki the chief minister has not yet intervened into it ki ta plan korpa jay ki ta munta ke sarke japa jay as per the Charles Korea kind of layout ni pun itlo time ek varas lagta plan korpa. सो आमची मागणी आहा की बेगीन करपाक आणि टू प्लीज एक्झिक्युट इट ॲट द अर्लिएस्ट बिकॉज वी आर सिटिझन्स वॉन्ट दॅट ऑडिटोरियम टू बी ऑपरेशनल विद इन अ इयर्स टाइम. सो लेट्स सी, वी विल कीप इन्क्वायरिंग दिस एज अँड वेन. सो दिस इज अ क्वेश्चन दॅट वी ऑल्सो आस्क. थँक्यू. कला राखून मांडायचं कोण मेंबर असतो त्या कमिटीन तुम्ही सजेस्ट करतले?
दोन मेंबर कला अकादमी मंडळाचे, त्याशिवाय एक सी सी एफ असं स्पेसिफिक सांगला. थँक्यू.